बरी जावची हांव सगळ्या कामाक फुडल्या एका परबी दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. पार्टी खातीर 15 वर्सां आदी काम करता. युवा मोर्चा तशेंच विविध पदां बसयल्ली आनी म्हाका पार्टीन टिकेट दिली आनी जिखोनूय हाडलो आनी खूब मतांनी जिखोन हाडलो. म्हणजे आमी BJP सुद्दां सावथ गोवा हायस्ट लीड करली. Hello. Every member एका वर्गाक maximum 15 lakhs आमकां मोडूं मेळटा. So 15 lakhsan जितले length of road जाता, we can do full ground. What mix we cannot take because that is beyond our limits. दिवपाक जायना आनी आमकांय दिवपाक जायना. तेणी सामकें आपले बरे भशेन काम करपाक जाय आनी तेणी जर कोणी काम करूंक ना जाल्यार व्हडलो ताका हें करतलो, विरोध करतलो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी ब्लॅकलिस्ट करपाक लायतलो. म्हाका कितेंय तेणें अशें तशें केलें. काम जें आमी लोकांचें घेता, अमके पयशे मेळटा त्याच पयशाचें कामां जावंक जाय. हांव जाल्यार म्हाज्या मतदारसंघात प्रयत्न आसतलो की म्हाजे 20-30 हजार हाडून ते आनी बरें करपाचें. इतलें म्हाजें हें आसा. देव बरें करूं. 40 लाख सगळ्यांक पावपाना ना, कारण आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हडली आहा. म्हाका तर बेतकी खांडोळ 5 पंचायती पडटा. म्हजें एक सजेशन आशिल्लें की RDA जे डिपार्टमेंट आसा ते 25 लाख रुपया पर्यंत तेंचो टेंडरींग लिमीट आसा. ती थोडी प्रपोजल आमचे प्रपोजल वचचे की थोडी आमकां ते 40 लाख एक पावना. ते थोडे प्रपोजल आमकां सरकारच्या माध्यमातून ते RDAसून प्रपोज करून ते आमची थोडी विलीजीची कामां जातली. कित्याक सीएमान एक अनाउन्समेंट केल्ली आहा ते एग्रीकल्चर जावन आमचे कडेन घेतले शेती ते बी घेवन तो एक तराव अभिनंदन घालपाचो आनी हो आमच्या RDAचे प्रपोजल आहे. हे बरें इम्पॉर्टंट आसा कारण हितूनसून आमकां 40 आनी 1 कोटी ते RDA डिपार्टमेंट आमचे 1 कोटीचे तरी कामां करीत नाल्यार आमकां तितलें डेव्हलपमेंटाकूय बरें जातलें. कारण जेटपीक फंड कमी असल्या कारणान बाकीचे प्रपोजल एज अ पार्ट ऑफ RDA आनी जिल्हा पंचायत कॉम्बिनेशनान काम करता. कारण ही टीम तरी आसता. कम्युनिटी फार्मिंग जिल्हा पंचायताकडे पुणे गेल्लो सगळे फेन्सिंग करून ते म्हणटा. टोटल सगळे शेतकरी आपण व्हरता म्हाका तशें हेमंत सांगता. सरपंच वगैरे लायक अशें दिसता की तुमी सगळे एनर्जेटीक आहा आनी बरे एक्टीव आहा. लायक यू वील डू द वर्क्स लायक एक गूड एनर्जी घेवन तुमी वर्क्स करतले. आनी त्या खातीर लायक हांव तुमकां सगळ्यांक विश करता की नेक्स्ट जी 5 वर्सां आहा ती आमी बरे भशेन काम करया. जशें खुबश्या मेंबर्सांनी म्हटलां की करप्शन फ्री आमी काम करया. सो दॅट शूड बी आवर मोटो. करप्शन फ्री आनी डेव्हलपमेंट खातीर काम करया आनी आमच्या सोसायटी खातीर आमी कितें बरें काम करया. आनी लायक आमचे ऑनरेबल CM सरान त्या दिसा म्हटलेलें ओथ सेरेमनी की आमी जे ZB मेंबर्स आहात ते लायक नॉर्मल कामां करता. पेवर्स घालप, गटर्स करप, ती रेग्युलर कामाची PWD करता. आमी त्याच्याकून कितें बरें करया. इनोवेटीव लायक एनवायरमेंट फ्रेंडली, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग, सॅनिटेशन खातीर लायक टॉयलेट्स किंवा लायक इनोवेटीव तुमी हेच्या पेक्षा चड कितें करूं शकता. लायक शेड्स बांदप हें सगळें कॉमन आहा. समथींग न्यू. सो हांव एक्सपेक्ट करता की तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो आनी आमचो सगळ्यांचो म्हाज्या स्टाफाचो तुमकां सपोर्ट आसतलो ह्या 5 वर्सांत बरे भशेन काम करपा खातीर. सो आतां हांव तुमकां लायक वन्स अगेन एक कॉंग्रॅच्युलेट करता सोदता लायक वीथ द टोकन ऑफ लव लायक एक गुलाबाचें फूल. सो हांव रिक्वेस्ट करता की एक प्रपोजल आहा की एक आमकां ऑफीस आमकां मे बी रेंट ऑफिसाचें रेंट एक दिवपाचें आनी एक स्टाफ काम करपाक. कित्याक लोक येतले आमचे कडेन आनी म्हाका दिसता ऑफीस ना जाल्यार तें बरें जावचें न्ही जीवन. सो म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा एक प्रपोजल सगळ्यांनी हें करपाचो आनी म्हणल्यार लोकांची कामां करपा खातीर आमी फुडें सरल्यात. सो ऑफीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता. थँक्यू. केल्लो आमकां अशें कन्फ्युजन जावपा नाका. म्हणजे तो जो प्रपोजल आसा तुमी लोकां फुड्यान उलोवन तो प्रपोजल तुमी पयलीं हांगा आसा तो आपल्या पयलीं आमची मिटींग आसतली नेक्स्ट मिटींग त्या मिटिंगेच्या पयलीं तुमी हांगा इनवर्ट करप. तुमकां लेटर हेड मेळटलें त्या लेटर हेडीचेर तुमी सगळे आपलो प्रपोजल हो प्रपोजल आसा. आपल्याक एक चिल्ड्रन पार्क घालपाक जाय, एक ओपन स्पेस आसा त्या ओपन स्पेसीक नाजाल्यार चिल्ड्रन पार्क घालपाक जाय, स्कुलाक घालपाक जाय आपल्याचे स्कुलाच्या ओपन स्पेसीक. त्या स्कुलाच्या ओपन स्पेसीक घालपाक जाय जाल्यार ते ह्या मिटींग आमची जेन्ना मिटींग आसता त्या मिटींगेक NOC मागपा खातीर तुमच्यान ह्या मिटींगेंतल्यान हें करपा जाता. तर जो प्रपोजल जो आसा तुमी पयलीं सदांच मिटींग जावचे पयलीं आपले कितलीं कामां आसा ती कामां इनवर्ट करप. तो प्रपोजल हांगा जाता. मागीर तो आमकां म्हाजे कडेन सायनिंगा येतलो प्रपोजल. सो मागीर रेजोल्युशन इन द मिटींग तो रेजोल्युशन जर तुमी इनवर्ट केल्लो आसा तो मिटींगेक आमच्या प्लेस जातलो
आनी ते मिटिंगेक प्लेस जावन ते रेजोल्युशन पास जाता. ते जाली म्हणटकीर डॉक्युमेंट रिक्वायर्ड फॉर द सायट फॉर लायक NOC 1 and 14 फोटो ऑफ सायट. तुम्ही जे काम हे करता ते सदांच पळया की 1 and 14 तेंचे कोणाचें नांव आसता आनी आमकां सदांच डॉक्युमेंट तेजे बरोबर जाय ते 1 and 14 आनी हे मॅच जावपाक जाय. 1 and 14 म्हळ्यार कशें आतां एक ते 1 and 14 कशें काय ते तुमकां रेस्पेक्टीव इंजिनियर तुमकां सांगतलेच, पूण एस्टिमेट करचे पयलीं सदांच डॉक्युमेंट चेक करा, कित्याक सगळो एस्टिमेट एकदां जालो समज करपाक लायलो आनी लास्टाक वचून 1 and 14 मॅच जायना ना NOC मेळना आनी ते सगळे त्रास जाता. आम्ही उलयले तुम्ही जशें म्हणटा की मिटींग हांगा घेवप बरोबर ना, एकदम करेक्ट तुमचें. हांगा स्पेस ना, प्रॉपरली अरेंज ना. पयलीं कितें जाताली मिटींग कलेक्टरेट ऑफिसानूच जाताली. तेन्ना कितें जालें की आय थिंक ही तुमची फर्स्ट मिटींग आहा. सेकंड थर्ड मिटींगाक तुमी फायल्स मागयतले, हे डॉक्युमेंट्स मागयतले, ते डॉक्युमेंट. तेन्ना ते डॉक्युमेंट्स आमकां अवेलेबल करपाक मातशें टफ जातलें, कारण की कलेक्टरेटान आमी आमचो फूल रेकॉर्ड व्हरूंक शकना. हांगा कशें आहा की तुमी खंयच्याय स्टाफाक सांगलें की ही फायल हाड, ती फायल हाड, इमिजिएटली तुमकां फायल मेळटली. पण कलेक्टरेटान जर मिटींग ऑर्गनायज केल्यार तो एक इश्यू आसतलो. आय थिंक पयलीं कलेक्टरेटानूच जाताली, पूण मागीर मेंबर्सांनीच ऑब्जेक्शन घेतलें की थंय फायल्स अवेलेबल जायना, इश्यूज येता. सो त्या खातीर तो वेन्यू हांगा शिफ्ट केला. दिस इज वॉट आय नो, कारण की म्हाका हांगा येतकीर कळ्ळां हें सगळें. ही बी म्हाजी फर्स्ट मिटींग आहा. बट वर्सां फुडें वता तेन्ना 5 वर्सांक ह्या तुमच्या विश्वासाक आनी तुमच्या कडल्यान म्हाका दिसता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जशें काम जावपाक जाय त्या हेजे आमी देखरेख दवरतले, आमी तुमकां गायड करतले आनी त्या हातूंतल्यान तुमचे कडल्यान आमी तुमच्या गांवाक बरें जावचें, सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचें नांव वयर येवचें ह्या हातूंत आमी सातत्यान प्रयत्न करीत रावतले. आतां फुडलीं सुत्रां जी आसा आमी हांव CEO कडेन दिता. आनीक फुडें जें आसा तें आमी इंट्रोडक्शन स्टाफाचें जातलें, JEC जातलें, प्लस तुमकां एक प्रेजेंटेशन आमी दवरलां. तें प्रेजेंटेशन दितले हे कशें मुवमेंट जातले हें. आनीक थँक्यू म्हणून तुमकां सगळें. मेंबर आनी 2 फावटी सरपंच पद भोगलां हांवें. हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां कितें काय म्हळ्यार जे नवे मेंबर आसा तेणी कांय घेवपाची ना. कांय दिसान रोखडेच तुमी ट्रेन जातले, कित्याक हांगा जिल्ल्याचे 4 मेंबर ऑलरेडी सिनियर आसात. आनीक म्हाका एक फावटी चान्स पडिल्लो, म्हाका आतां खबर ना जिल्ल्याक तशें आसा काय म्हणून. एक्स ऑफिसियो म्हूण ब्लॉकासान जे सरपंच आहा तितूंतल्यान निवड येताले त्या वेळार हांव 2002 निवडून आयिल्लो बी आसा जिल्हा पंचायतीक. जवळ जवळ 9 म्हयने त्या वेळार काम केल्या. तेज नंतर म्हाका सरपंच पदा वयल्यान उडयलो. म्हणटकीर हांव सांगूंक सोदतां जे स्टाफ CO जावं इंजिनियर आमची मित्र आसा जेन्ना आमकां पंचायतीक काम करताले म्हणजे हांव सगळ्यां कडेन मागतां आनी स्टाफा कडेन मागतां तुमी आमकां बरें कोऑपरेट करचें. आमी तुमचे बरोबर आसतले. आमी सावथ गोवा जिल्हा पंचायत आनी मतदारसंघ बरे तरेन फुडें व्हरया, एकठांय रावया. आनी हांव सांगूंक सोदतां ह्या वेळार सिद्धार्थ भवन CO बी ज्या तरेन आज ही बैठक जाली आमची पंचायत पळयल्यार कळटली. आमची पंचायत व्हडलें आमी कॉन्फरन्स हॉल केला आनी तेंय बी आमी डोनेशनांतल्यान केल्लें आसा. मुद्दाम आमचे पंचायतीक लोलये पोळे जी बाउंड्रीचेर आहा ती येवची. ZDPच्या थ्रू लास्ट टायम क्रिकेट टोर्नामेंट केल्लो. कसो केल्लो तो म्हाका खबर ना. पयलींचे फंड्स एलोकेट जाल्ले ते. म्हाका दिसता की आतां जानेवारी म्हयनो आहा आनी नेक्स्ट मिटींग केन्ना जातली खबर ना. सो तो लास्ट टायम आमी ऑर्गनायज केल्लो तसोच ह्या वर्सा बी क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाचो. अशें जावपाक जायना की इलेक्शनाच्या पुर्तीत आमी क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज करता. सो एक कशें करतले ते तुमी मातशें डिसायड करा सगळ्यांना. हांव सांगूंक सोदतां ह्या दिसा विधानसभा चालू आसा आनी म्हाका दिसता आमी 25 मेंबर आसात. आमी जर एक दीस सगळी CM आनी बाकीच्या मंत्रिमंडळाची जर अपॉयंटमेंट घेवन मेळ्ळी जाल्यार खूब बऱ्या पडटलें आनी थंय वचून प्रपोजल मांडलें जाल्यार चड बरें पडटलें आमकां. पूण जाता जाल्यार CMाक अपॉयंटमेंट घेवची. फर्स्ट टायम बाबांनी दिलीबाय यांची निवड जाला ती एकमतान जाली म्हळ्यार हेज्यान आनी आमी सगळ्यांनी ताका अभिनंदनाचो ठराव मांडपाक जाय. 25 जाणां 23 जाण आमी तुज्या फाटल्यान आसात अशें म्हणून तो एक जालो. जावपाक जाय. सावड्डे मतदारसंघात 2च झडपी येता. एक हांव एक मोहन. म्हणजे आमी अर्धे आमदार कशे. समज आमदाराक वर्साक 50 कोटी किंवा 100 कोटी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक मेळटा जाल्यार आमकां कमीत कमी वर्साक 1 कोटी तरी मेळपाकच जाय. हे आमी सगळ्यांनी मेळून सरकाराक सांगपाक जाय. कित्याक ह्या 40 लाखान कांयच जावपाचें ना. आमी अशें तशें आमी 5 म्हणून झगडटा आनी ZP म्हळ्यार कितें. आतां ZP म्हळ्यार व्हडलो तो आमदाराचो सेकंड हें म्हणटा सो जाल्यार आमी ती आमगेलो अध्यक्ष आसा तो बरो आहा. सो आमी ट्राय करया आनी आमी बरी आनी दुसरें आमी सगळे खंयचे पार्टीचे हे ते म्हणून आमी हें करता एकामेकांक हें करता तशें कांय चिंतनाका. आनी ZP कशें आहा
हें ना म्हाका तितली आयडिया ना, पूण फंड आहा तो अमके म्हळ्यार खंयचे सावड्डे अमको दारबाळा दिसता न्हू, काय तो पंचायती आहा मेजॉरिटी आसा तसो ना दिसता. चडसो तुमकां सगळ्यांक मेळटा म्हणजे हांगा भेदभाव जावपाचो प्रश्नच येना. म्हणून सगळ्यांक आमी सगळ्यांनी बरें रावया. आनी अध्यक्ष आमकां तुमकां कळटलो की कित्याक लागून सिद्धार्थ जाय तो, म्हणटा आमी सगळीं बरे भशेन काम करतलीं. हांव पयलीं सावन आमगेले पुनमा वळखता, रुपेश जालो, गौरी हांव नांवान वळखता तशें आमचे कॉन्टेक्ट ना. सिद्धार्थ म्हणटा आमी पयलीं सावन वळखता. आमचे कडेन राजेश्वरी आहा ती तिका मामी म्हणटा, म्हणल्यार ती मामी आहा राजेश्वरी गांवकार तिकाय वळखता हांव. सो सगळ्यांनी आमी वळख जातली आनी आमी मामी म्हणटा तिने सगळ्यांनी एक मामी म्हणपाची. म्हणटकीर आमी सगळे बरे भशेन काम करया, 5 वर्सां काडया आनी आमी सगळे वांगडा रावया. इतलें सांगता आनी 2 शब्द देव. गांव म्हणल्यार कितें हें आमी सगळ्याक दाखोवंक सोदता. आनी तें गेल्लीं वर्सां 25 वर्सां आमचो माननीय आमदार आनी मंत्री बाब रमेश तवडकर सर हो घडोवन हाडटा आनी सगळी गोंयभर जावं भारतभर हेजी नामना जाल्ली आसा. म्हण हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता आनी एक ठराव दवरूंक सोदता तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक आनी हो ठराव तांचे मेरेन पावोवपाक. तितूंतल्यान एक आमकां फायदो आसतलो. आमच्या आमदारान श्रमधाम कॉन्सेप्टाचेर घरां बांदली गेली गरिबांची, जावं लोकोत्सव रानभाजी सारके उत्सव केले. तितूंतल्यान जर आज तांचे कडेन 3 पोर्टफोलियो आहात, जो म्हाजो आमदार आसा रमेश बाब तवडकर, तितूंतल्यान जर आमी आर्ट एंड कल्चरांतल्यान ज्यो जायत्यो स्किमी आसात, जे बारीक बारीक जर प्रोग्राम केले जे 5 लाखां सकल म्हळ्यार आमकां मेळूंक शकतात पयशे, ते जर आमी जिल्हा पंचायत आनी आमदार जावं मंत्री हितूंतल्यान जर जोडपावलान केले जाल्यार आमचो डेव्हलपमेंट करूंक आमकां खूब बऱ्या पडटलो. नाजाल्यार आमकां 40 लाख फंड हो सामको कमी आसतलो. दुसरें तांचे कडेन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आसा आनी तिसरें आसा तें ट्रायबल आसा. म्हणून ह्या संदीचो आमी ह्या पोर्टफोलियोचो फायदो घेवचो म्हणून होय एक ठराव मांडपाक सोदता. थँक्यू. लास्ट जे फंड्स आसले ते काबार जाले, ते आतां न्यू बजेटाक फंड्स मांडटले आनीक आमकां ते एप्रील मे जून अशें ह्या टायमार आमकां फंड्स येता. तेजे पयलीं आमी टायम टू टायम सेकंड मिटिंगेक आमी न्यू प्रपोजल आमचे घेवपाक जाता आनी तेन्ना साकून आमी फायल त्या एमावंट एक सर्टन हें करून रेडी करपाक जाता. म्हणजे आयज तुमकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता. आमची वायस चेअरपर्सन आसा ती आपले इंट्रोड्यूस करतली आपल्याक. आनीक फर्स्ट मिटींग जाली आनीक बरें दिसलें की सगळे मेंबर्स जे आसा तांकां आपूण इंट्रोड्यूस केले आनी कितलेशेच जे आमचे मेंबर आसा ते पयलीं इलेक्टेड मेंबर्स म्हणून पंचायतीक काम केल्ले आसा आनीक एक्सपिरियन्स तेंचे आज जिल्हा पंचायतीक म्हाका सावथ गोवा आमचे फुडें काम करपाक आनीक लोकां मदीं आमचें काम पावोवपाक खूब तेजी मदत जातली. आयज आमी जे आमचो मिटींग हॉल आसा जो कम्फर्टेबल मातसो हें त्रास जाता हें करपाक, म्हणटकीर प्रपोजल थोडे मेंबरांनी मांडला की कॉन्फरन्स एक हॉल समज जाता जाल्यार आमकां खंय तरी हें करचें, ना जाल्यार कलेक्टर ऑफीस जें आसा थंय समज प्लेस आसा जाल्यार थंय सुद्दां शिफ्ट करपाक आमची मागणी एक फुडें वचची. मागीर फंड्स लिमीट जें आसा आमकां जिल्हा पंचायत सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीक आमकां एक काम करपाक आमकां सदांच 15 लाख म्हळ्यार लिमीट आसता आनी 15 लाख लिमिटाक एकदां आमचें काम कितें जाता की इनक्रीज जाता आनी तें काम मागीर कट शॉर्ट करचें पडटा. म्हणटकीर तें इनक्रीज करून मिनिमम 25 लॅक्स तरी आमकां करचें. म्हणटकीर एक काम आमचो मोटें आसत जाल्यार सुद्दां आमकां जिल्हा पंचायतीक पावर्स आसतलो घेवपाक. मागीर दुसरें 3rd डिस्ट्रिक्टाचें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आयज हें केलां आनीक आमचे गोंय राज्याचे आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हांव अभिनंदन करता की आमचो 3rd डिस्ट्रिक्ट जो फॉर्म जाता तो हें केल्ल्या बद्दल आमच्या मेंबर्सांनी आनीक आमच्या सगळे जिल्हा पंचायतीच्या वतीन हांव तेंचें अभिनंदन करता. लोकोत्सव आमचो जो महोत्सव जाता आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर सर हे कितलीशींच 25 वर्सां ह्या वर्साक 25वें लोकोत्सव सादरीकरण केलां आनी म्हाका दिसता आमचे गोंयचे जे सामान्य आमचो मनीस आनी गांवची जे संस्कृती आसा ती थंय दाखोवपाक आमकां खूब मदत जाता. आमचे लोकोत्सव म्हणटा आज गोंय पावंड्याचेरच न्ही आमच्या देशाचेर सगळे पावंड्याचेर पावल्लो आसा. त्या बद्दल तेंचे आमी सगळे सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीच्या वतीन आनी आमच्या मेंबरान तांकां अभिनंदन ठराव हें केल्लो आसा. मागीर आमचे RDAचे जे फंड्स आसता आनी RDAचे जे पावर आसा ते आमकां खंय तरी आमकां त्या भितर घेवचे आनीक RDAचे पावरा भितर आमकां थोडे पावर्स जे आसा RDAचे पावर दिवचे फंड्सूय आमकां युटिलायज करपाक दिवचे अशें म्हणून आमचे थोडे मेंबर्सांनी आमचे सुनील जल्मी तेणी तो प्रपोजल मांडलो आसा. बाकीचे आमचे आदिवासी महोत्सव जो सांग्यार जावपाचो आसा
तेणी आमचे ते आमची ZP मेंबर राजश्री तेणी 24, 25, 26 तारखेक सगळ्यांक येवचें म्हण इन्विटेशन ह्या हातूंतल्यान केल्लें आसा. आनीक आमचे यंगस्ट ZP मेलिफा तेंचे आमी अभिनंदन करता की यंगस्ट 25 वर्सांचे ZP आमची जावन आयिल्ले आसा म्हणून. आनीक बाकीचे एक मानन जाता की एक बरे ZP आयज ह्या कितें 5 वर्सांक आमकां काम करपाक मेळटलें. आनीक कितलींशींच जी कामां आसा ती म्हाका दिसता आमी गांवचे आमचे उदरगत पळयता ते आमी सावथ गोवा जिल्ला पंचायत म्हण आमी 5 वर्सां फाटीं काम केल्लें बी आसा, बरीं कामां करून लोकां मदीं दिल्लीं आसा. पूण आमी जे नॉर्मली फंड्स आमचे युटिलायज जावन काम करतात तेजे भायर वचून आमी जिल्ला पंचायत म्हण आज काम करपाक कितें तरी सोदता. त्या खातीर आमी आमचे न्यू मेंबर्साच्या कडल्यान सगळ्या कडल्यान सजेशन मागिल्लें आसा आनी त्या हातूंतल्यान बरी सजेशन जायत जाल्यार आमी म्हाका दिसता आमी जे कॉन्क्रीट आनी बाकीची आमची जी कामां आसा ती सोडून आमी लोकां मदीं पावपाक आनी लोकांक सावथ गोवा जिल्ला पंचायत म्हण दुसरे तरेन एक दाखोवपाक आमी प्रयत्न करतले. एक मेंबरान म्हटलां की आमकां ऑफिस दिवचें म्हणून खूब लोक येता गांवच्या एक मेंबरान ते मागणी मांडली आसा की आमकां प्रत्येक मेंबराक जो आसा इंडिविज्युअल ऑफिस दिवपाचें प्रोविजन करचें म्हणून. पूण आमकां आज म्हणल्यार पयलीं गेले 5 वर्सां आमी तशें आमकां प्रोविजन करपाक मेळ्ळें ना. म्हणटकीर आमी तो कितें प्रोविजन सुद्दां करपाक मेळटा जाल्यार त्या हेतूंतल्यान आमी तेजे पळयतले आनीक मागीर कळयता. कमिटी आमची स्टँडींग कमिटी सगळ्यो बाकीच्यो हेल्थ कमिटी ज्यो कमिटी आसल्यो आमच्यो त्यो आमी कमिटी सगळी काडले आसा. मेंबर्स आमचे जे आसा तांकां सगळ्या मेंबराक घालून आमी ती कमिटी फॉर्म केल्ली आसा. आनी कॉन्ट्रॅक्टराचें काम बरें जावचें म्हणून एक मेंबरान हें केलां क्लीन जावचें. आनी कॉन्ट्रॅक्टराचे न्यू मेंबर्स आमचो आसा तेणें रुपेश देसाय तेणें कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम सदांच बरें जावचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम बरें करून घेवचें ह्या खातीर प्रपोजल मांडलें आसा. आमी लास्ट सुद्दां 5 वर्सां बऱ्यांतली बरी काम केल्लीं आसा आनी आतां सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ते आमचें बेस्ट काम जावचें ह्या हातूंतल्यान आमी सदांच प्रयत्न आसतलो. आमी सावथ गोवा जिल्ला पंचायत म्हण प्रत्येक मेंबराक आमी तेंच म्हणलें आसा की खंयचेंय जर तर काम करता आसतना त्या भितर कमी खंयचेंच पडचें न्ही आमी सावथ गोवा जिल्ला पंचायतान क्वॉलिटी काम जावचें ह्या खातीर आमी सदांच प्रयत्न करतले. तुमकां 40 लाख मेळटाले हें करपाक ते 1 CR पूण जावचो म्हणून ती एक प्रपोजल जाय. आमी लास्ट 5 वर्सां आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हेणें आमकां वेळोवेळी आनीक आमकां बरे फंड्स दिल्ले आसा त्या खातीर आमी काम करपाक पावले. आनी लास्ट दिल्ले आसा ते 40 ते 50 लाख आमकां वर्साक येताले. पूण आयज मेंबरांनी आमच्या मांडले आसा की आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन आमी मागणी करची की आमकां फंड्स थोडो इन्क्रीज जावन मेळचो आनी त्या हातूंतल्यान आमी जी कामां आसा ती आनी बरी कामां करपाक मेळटली. ह्या हातूंतल्यान 15 लाखाचें लिमीट त्या खातीर वाडोवपाचें हें त्या हातूंतल्यान प्रपोजल मांडलें आसा की एक जे 15 लाखाचें जाता 25 लाखाक मदीं काम जालें त्या खातीर फंड्स आमकांय बी चड जाय अशें म्हणून मागणी केल्ली आसा. आनी म्हाका विश्वास आसा की आमकां ज्या तरेन आमचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी ज्या तरेन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा लास्ट टायम आमकां जिल्ला पंचायत जशें काम करपाक संद दिली आसा ह्या खेपे बी आमकां तितली बरी संद आनी तेंचे कडल्यान आमकां विश्वास आसा की ती संद आनी हें आमकां मेळटली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. फंड्स आनी एडिशनल रायट्स कितें मागपा खातीर शिष्टमंडळ घेवन वयतले तुमी? आमी फंड्स आनीक आमचे एडिशनल रायट्स आमकां कितें तरी दिवचो आनी त्या हातूंतल्यान आमी बाकीचे डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाक आमी खंय तरी आमकां समावेश करून घेवचो. जे एग्रीकल्चर आसता बाकीचे डिपार्टमेंट आसता हेल्थ आसा बाकीचे आमच्यो स्कुल्स आसा वुमन एंड चायल्ड आसा ह्या हातूंतल्यान सुद्दां आमकां एक जर तर ऑपॉर्च्युनिटी आज जिल्ला पंचायतीक सावथ गोवाक दिली जाल्यार म्हाका दिसता त्या ग्रावंड लेवलाचेर वचून आमी जिल्ला पंचायती फंड्स सोडून ते काम करपाक मेळटले. ह्या हातूंतल्यान आमी ते RDAचे आसा RDAचे ग्रांट्स आसा तेंचे पावर्स आसा ते जर तर आमकां मेळत जाल्यार जिल्ला पंचायती फंड्स सोडून आमी बाकीच्या लोकां मदीं ती काम घेवन वचपाक मेळटलें आनी ती जर तर आमकां पावर्स आनी फंड्स त्या हातूंतल्यान दिले आनी आमचेर जर तर रिस्पॉन्सिबिलिटी थोडीशी दुसरी डिपार्टमेंटाची सुद्दां सोंपयली जाल्यार आमी विश्वासान सांगपाक शकता की आमी एक बरें काम त्या हातूंतल्यान करून दाखयतले आनी आमचेर विश्वास दवरून जर तर आमचो दिलो जाल्यार दितले अशें आमकां अपेक्षा आसा आनी त्या खातीर आमी शिष्टमंडळ घेवन वचून आमी प्रपोजल मांडटले. तुमी कितें गाडी बी घेवपाची हें केलां प्रपोजल मांडला? तो प्रपोजल मांडला आसा ह्या हातून पूण तेचेर कांय अजून हें केलें ना. आमी आसा आमचे कडेन गाडी आसा सद्याक आनीक हेणें एक मेंबरान आमचो एक प्रपोजल मांडलो आसा.